ह्या बासिलिकेचो वडील कसो व्हडले कुशालकायेन तुमकां सगल्यांक परबीं दिता आनी दिनवास आठयता. पयले सुवातेर भोव मानेस्त डेरिक फेर्नांडीस कारवारचो बिस्म ताणें आमचें आमंत्रण स्विकारलें आनी आयच्या मिसाचो यजमान जावन जाणवायच्या उतरांनी आपलो संदेश दिलो देखून ताचो आमी आभार मानता. आमचो आपुलबायचो आर्चबिस्प फिलीप नेरी फेर्रांव जाणें जायतो तोकोस घेतलो हे नोवेन आनी फेस्त जावच्याक एक संदी आमचो भावात कोलावंक तांकांय आमचे खेरीत दिनवास. आमचे मदें आर्चबिस्प एमेरितूस राहुल गोन्साल्वीस आनी आर्चबिशप ब्लास कुलासो आसात तांकां पळोवन आमी चड खुशाल. आमचे खेरीत दिनवास लागशिल्ले आनी पयसुल्ल्या याज्ञीक भावांक जाणें मिसाचे बलिदानांत वांटो घेतला तांकां सगल्यांक आमची दिनवास. सेवा धर्मीक मांदावळ करूंक आनी सेवा धर्मीक पुस्तकां आनी गायनाचो लिफलेट छापूंक डायसिजन पास्टरल सेक्रेटरेट हांणी जबाबदारी घेतली तांकां सगल्यांक आमचे दिनवास. कुमसारांक आमकां जायते पाद्रींनी आदार दिलो चड करून आमचे जेजुईत पाद्रींनी तांकां सगल्यांक आमचे दिनवास. माते देई धर्मीक भयणींनी तेच परी बुला हावस सेंट एंटनी एंजल सिस्टरांनी आमकां कोमण्या वांटूंक कॉयरान वांटो घेवन आनी हेर कामांनी आमकां जायतो आदार दिलो तांचे उपकार आमी आठयता. आयच्या व्हडलीं कॉयरा वरवीं आमचे आत्मे देवाक उबारूंक खूब आदार जालो. तेच भाशेन नोवेनाचे आनी आयचे दिसा वेगवेगळे कॉयरान सेवाधर्मीक रितीन आपल्या गायनांनी उर्बा हाडली तांचो आमी आज उगडास करता. आमचे सांकिस्तावांक आनी हेर कामदारांक आमचे दिनवास. तेच भाशेन बासिलिकेन रावतल्या यात्नीक भावांक भोव करून father Patricio, father Felix, deacon Dude आनी ब्रदर जॉन हाणें जायतो तोकस घेतलो चड करून आत्मीक आत्मीक नदरेन तांकां सगल्यांक आमचे दिनवास. आमचे सगळे सरकारी खात्यांक जावं PWD, electricity, health, sanitation, fire, emergency services, भोव करून पुलीस जाणें शिस्त आनी राखण आनी ट्राफीक आनी हेर मांदावळ सांबाळ्ळी. तेच परी ASI, archaeological survey of India, old Goa panchayat, old Goa पुलिसेक आमचे दिनवास. क्रॉस क्राफ्ट आनी ताचो तांचे डायरेक्टर फ्रांसीस सेरांक जाणें वर्साचे वर्सां आमकां बॅकड्रॉप एक मोगाचें दान कशें सदांच भेटयता ताका आज आमी देव बरें करूं म्हणटा. सगळे आमचे कॉन्ट्रॅक्टरांक Nesarikar sound, Xavier sound system, Costa radio, Shubhmangal Bandar, Antony Luis Pereira caterers, तेच भाशेन प्रिंट आनी इलेक्ट्रॉनीक मिडिया तांकां सगल्यांक आमचे दिनवास. जायते बरे मागतल्यांनी आनी स्पॉन्सरांनी आमकां वेगवेगळे तरेन आदार दिला तांची नांवां हांव घेना. देवान तांचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं. आमचे वॉलंटियरांनी उर्बेन आनी व्हडा उदारपणान जायतो वावर केला देवान तांचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं. आमचे चीफ मिनिस्टर मिस्टर मनोहर बाबान आमकां जायतो आदार केला चड करून सरकारी खात्या वाटेन तांणी जायतो हुस्को दाखयला तांकां आमचे खेरीत दिनवास. शेवटाक हांगा रावतल्या यात्रिकारांक आनी जायतो सॅक्रिफायस करून हांगा तुमी हांगा ती रावंक आयल्यात फावो तितलें सोंपेपण दिवंक आमच्यान तें घडलें ना पूण तरी आसतना ताणें सगळें समजून घेतलें गोंयचे सायबाचे मोगा पासत. मागता देवाचो आशिर्वाद तांचे सगल्यांचेर आनी एक फावट सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. म्हज्या मोगाळ बाबा भयणीनो, हांवें चड सांगची गरज ना. पात्सावियोन आमच्या बासिलिकेच्या रेतोरान उदगारलेली दिनवासनेची भावना हांव म्हजीं करता. पूण खेरीत भाशेन हांव हांगा उबो आसा जाल्यार ताका दिनवासूंक ताणें दुसऱ्यांक दिनवासल्यान ताच्यान आपणाकूच दिनवासूंक जायना. खेरीत भाशेन ताका हांव काळजान तान दिनवासता. सगल्या आपल्या समुदायांच्या बांगड्यांचो आनी दुसऱ्या आदाऱ्यांचो सवकार घेवन ताणें सगली नोवेनांची आनी परबेची मांदावळ बरे भाशेन सवकासायेन आनी इकमतीन चलयली देखून ताका फादर सावियो आमचे बाजिलिकेच्या रेतोराक काळजान तान आमचो दिनवास. मिलाग्रींचो खुरीस ह्या उत्मीक नवसरणेच्या उत्मीक नवसरणेचो केंद्र ह्या प्रकल्पाक देणगी घेवंक आदार दिलेल्या सगल्यांक आमी दिनवासता आनी बासिलिकेचे कारभारी समितीन तांकां परवानगी आनी फावो ती सोंपेपणां दिली देखून तांकांय आमचो दिनवास. सगल्यांक तुमकां हांगा हाजीर आसलेल्यांक देवाच्या आशिर्वादान आनी कुरपेन बोल्लेली भाग्योंत फ्रांसीस शावियराची परब हांव आवडटा. While I make my own the sentiments of thanksgiving expressed by Father Savio, the rector of our basilica, on my part I wish to thank him very specially for all the trouble that he took to see to the smooth and prayerful organization of the novena and the feast of St. Francis Xavier. To all of you, my brothers and sisters who are here, I wish a truly joyful and grace-filled feast of St. Francis Xavier. May God, through the intercession of St. Francis Xavier, bless all of you. My dear brothers and sisters, I also would like to thank the Patriarch Archbishop Philip Neri Ferrao for the opportunity given to me to preside over this Eucharist. It has indeed been a very great experience for me to have celebrated this Mass along with all of you here, being together in one faith, one mind and one heart. I also thank Father Savio for being very courteous and kind to me every time I come to this place to pray or to celebrate Eucharist, and also the other bishops. Thank you also very much for this wonderful experience. Let us stand. Sorbes portum ceso veiasu. तकली बागून देवाचो आशिर्वाद आमी मागया. देवाचो एकलो पूत आमच्या मदीं आयलो म्हूण तुमी सत म्हणटा आनी नव्यान येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसात. ताच्या येण्याचे पोरसोळान सोरपददार आनी काकुळसार देव तुमकां पवित्र करूं आनी आपल्या आशिर्वादान भरो. ह्या जिवितांत तो तुमकां भावार्थांत थीर, भरवशांत संतोशी आनी प्रितीमोगांत उर्बेस्त आनी सुडसुडीत करो. आमचो सोडवणदार मनशें सैम घेवन आयलो म्हूण तुमी संतोशांत भरल्यात, तशेंच मोहिमेंत परतून येतलो तेन्ना तुमकां तो सासणीक जिविताचें इनाम दिवं. आनी सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. शेवटाचें गीत सांत फ्रांसीस शावेरा वडा कुंवरा आमचे हाताफोळींचेर आसा. Francisco Xavier. Soy.